म्युनिसिपैलिटी का अभिनंदन करता कि आज ड्राइव या रिड्यूस रियूज आणि रिसायकल हे आयच्या तारखेक व्हेरी इम्पॉर्टंट. म्हणजे आम्ही खूपशो गोष्टी आमच्या घराकडे पडून असतात आणि त्यो मागीर आम्ही डिस्पोज करता असताना ते खंय डिस्पोज करता ते पळयना. आम्ही थोड्या वाटेर बसून कपडे पळयल्यात नाल्यार चपलां पळयल्यात, खंयची खंयची बरी बरी चपलां घराकडे आसून बसून लोक थोडे घालनाशिल्ले आनी भायर उडयतात आणि ती सपोज रियूज जाता, रिसायकल जाता आणि कोणाक तरी ती यूज जाता जाल्यार म्हाका दिसता ही बरी गजाल आसा. पूण हें करता आसतना आज तांचो जो ड्रायव्ह आसा हो एक बरो ड्रायव्ह आसा आणि लोकां खातीर हो खूब बरो. सपोज रिसायकल कितें जावन एक गरीब मनशा पर्यंत पावता जाल्यार खंयचे आमचे घराकडेन आशिल्ले वस्तू बरे कपडे लोकां पर्यंत पावता जाल्यार म्हाका दिसता ही बरी गजाल आसा. पूण हांव लोकां कडेन इतलोच अपील करता की तुमी आपले घरांतले सामान दिता आसतना सगळो कचरो काडून दिवचो न्ही. आमी खुबदां पळयता की एकदां आमचे घर साफ करपा खातीर आमी सगळें आसा तितलें साफ करतात. सो एक बरें म्हणजे घालपा सारके कपडे, एक घालपा सारके चप्पल आसत जाल्यार कितेंय आसत वापरपा सारके गोश्टी तुमी दिवच्यो आनी ह्या समाजान सद्या गरज आसा ते तुमी पूर्ण करचे. रिड्यूस एंड रियूज रिसायकल हांव जी सुडाक सद्याक देव बरें करूं म्हणटा की हो इनिशिएटीव घेयलो तेमी. कित्याक आमचे जाणा तुमी आसतले की आमी गार्बेज चडशी भायर उडयतात, गार्बेज भायर उडयतात, रस्त्यार उडयतात, ती रिड्यूस करपाची कित्याक आनी आमी ती रिसायकल करून दिवपाची. कित्याक जेन्ना वस्त ओल्ड यूज करतकूच आमी भायर मारतात रस्त्यार दिश्टी पडटा की कपडे चप्पलां लोक भायर उडयतात, ती भायर उडयची न्ही आमकां दिवची म्युनिसिपाल्टी. आमी एक गार्डनान आमी तांकां एक प्लेस दिलेलो आसा थंय हाडून तुमी दिवचे आनी आमी ती व्हरोन रिसायकल करतले. जी सुडा व्हरतले आनी रिसायकल करतले. तशेंच फाटीं तुमी चयलां आसा गटरां प्लास्टीक बी सगळीं गटरां आसा फाटीं गटर क्रॉस ड्रेनेज ओपन केलां ते भाशेन करची न्ही, ते भाशेन गटरां बटरां उडयची न्ही प्लास्टीक हे हाडून आमकां दिवची आमी ती व्हरोन रिसायकल करतले. हांव सगळ्या लोकांक अपील करतां की तेमी आमकां जातलो हाडून दिवचे कित्याक तुमी ते रस्त्यार उडयची न्ही गार्बेज ताका लागून आमी हिंगा तुमी हे आमची ही प्लेस गार्डनान हाडून दिवचे की आमी व्हरून ती आमी रिसायकल करता. आनी कितके दीस तुमचो ड्रायव्ह चलतलो? बिकॉज कितके दीस चलतलो सुमार येता ते भाशेन लोक हाडून दिता ते भाशेन हो ड्रायव्ह चालू आसतलो आनी 10-15 दीस पासून. सांगला तशें रिड्यूस रियूज आनी रिसायकल हो एक्चुली सगळ्यांनीच आपणावपाचो गरज आसा आनी आज जो इनिशिएटिव्ह आमच्या लोकल बॉडीन घेतला तो खरेंच इट इज व्हेरी अप्रिशिएबल. एकूच म्हजी रिक्वेस्ट आसा की आमी जे 25 आमचे जे ऑल 25 कौन्सिलर्स आसात तांणी सगळ्यांनी आपआपल्या वॉर्डांतल्यान हे सगळे कित्याक सगळे लोक हांगा गार्डनान पावन हे दिवपाक मेळटले अशें जावचें ना. सो म्हाका दिसता हे जर हो जर इनिशिएटीव सामको डिपली व्हरतले ऑल ओवर वास्को जाल्यार एवरी कौन्सिलर आपआपल्या वॉर्डांतल्यान जर तांणी जमा करून बुक्स जावं कपडेच ना हांगा बुक्स आसा, शूज आसा, बाकीचे सगळे सामान आसा, केन्ना केन्ना आमचे कडेन नॉर्मल होम मटिरियल आसा तें आसा. सो तेंय सगळें हाडून कावन्सिलरांनी जर इनिशिएटीव घेत जाल्यार ही ड्रायव्ह म्हाका दिसता आनी सक्सेस जातली. हांव सिटींतल्यान प्रयत्न करतलें की जाता तितल्या लोकांक मोटिवेट करून गार्डनान पावपाचें म्हाका हांगा लागीं जाता. पूण पयसचे जागे आसा थंयच्यान म्हाका दिसता सगळे आमी कावन्सिलरांनी जर इनिशिएटीव घेत जाल्यार खूब सक्सेस जातली. थंय टुडे इट इज कशें आसा टुडे हॅव्स आनी हॅव नॉट्सां मदीं गॅप खूब व्हडलो आसा आनी हातूंत जर आमी जांचे कडेन आसा आनी सादारण मातशे म्हणजे आज एमएलएन सांगले तशें की सामकेच कचरो काडून दिवपाचो ना. आमी सुद्दां ड्रायव्स केल्ल्या कडेन पळयला केरला फ्लड जावं ड्रायव्स केल्ल्यो तेन्ना आमी पळयला लोक घर क्लिनींग करून सगळ्या सरसकट सगळे काडून दितात पूण तशें ना करता. एक विचार करून बुक्स जावं हे बरें वेवस्थीत सॉर्ट करून जर दिले ते त्या लोकां पर्यंत पावोवपाक तांकांय बरें जातलें. सो लार्जर इम्पॅक्ट म्हणल्यार जांकां गरज आसा तांकां पावतली. आनी रिसायकल हो दवरला आयच्या 10 डेज आसतलो प्रोग्राम. हांव सिपी करता रिक्वेस्ट करपाक सोदता तेका एक खंयचो एक
लोकांक एक नंबर दिवचो जाय जाल्यार लोक हांगा पावना जाल्यार एक आमी वचून तरी हाडपा सगळ्या कडेन जाय तें तेका एक सिवीक रिक्वेस्ट करता एक तेका एक मोबायल कॉन्टेक्ट नंबर आसतो हे प्रोग्राम आनी हो आतां 10 days कायमचो तो जालो आसले लोकां खातीर रिसायकल रियूज ही बरी वस्तू लोकांच्या घरांत बऱ्यो बऱ्यो वस्तू कपडे घालून ते भायर उडयतात आनी हे आपल्या जाल्यार कितें यूज जातलें जाल्यार रिसायकल तेंचे